गोंयांत मॉन्सून बेगीनूच येतलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायलो खरो, मात हो अदमास फेल जावपाची चिन्हां दिसपाक लागल्या। फुडल्या 8 ते 10 दीस मॉन्सून पूर्व पावस पडपाची शक्यताय आसा। हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण देशांतल्या चडशा वाठारांनी 29 मे ते 5 जून ह्या काळात पावस पडपाची शक्यताय आसा। हो पावस अजून केरळाक पावूंक ना। दक्षिण मध्य अरबी दर्यांत जाल्ल्या चक्रीवादळाक लागून मॉन्सून आनीकूय फुडें वतलो। युरोपीय हवामान संघटनेच्या म्हणण्या प्रमाण फुडल्या 8 दिसांत दक्षिण आणि पूर्व भारतात पावस पडपाची शक्यताय आसा। मजगती हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण गोंयच्या कांय वाठारांनी बुधवारा गडगड्या सयत पावसान हजेरी लायली।